हॅलो, गुड मॉर्निंग. देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक, म्हज्या यूट्यूब फॅमिली. सो हांव तुमकां आतां सांगता, कंटिन्यू करता की काल तुमकां हांवें सांगलेलें की म्हजी म्हाका कशें काम मेवलें परमनंट कितें कात तें म्हणटकूच तें हांव आतां कंटिन्यू करता. हो व्हिडियो मातसो थोडो व्हडलो जातलो कित्याक स्टोरीज तुमकां कळोंक जाय कशें कितें कात तें. हें हांव तुमकां सांगता कित्याक तुमकांय कळोंक जाय की कितें केल्यार कशें जाता आनी कितें कशें लायफाची स्टोरी आमी कशें वागोंक जाय पळय तें. तेका लागून हांव तुमकां सांगता की तुमकां थोडें आयडियार मेळोंक जाय. तेका लागून कित्याक जायतो लोक ह्या गांवांनी आसा, आमचो गोंयकार भाव आनी भयणी. हांवें पळयलां त्या प्रमाणें कितले कश्ट काडटात ह्या गांवांत, थंडयेच्या गांवांत, आनी पयशे कोत्तात. जोड बरीच कास्तीक पडटा, पूण म्हणून एका मिनटा भितर काबार जाता. म्हणटकच तेकाच लागून हांव हो व्हिडियो तुमकां कळोंक जाय म्हणून काडटा की कशें करपाचें पळय तें लायफान, सांबाळपाचें कशें कितें कात तें तुमकां हांव मागीर म्हाज्या व्हिडियोनी हांव तुमकां सांगतलों. म्हणटकूच हांव गेलों त्या मॅनेजराक मेवपाक. कंपनीन कामाक गेलो परतून, एजन्सीचेरूच आहलो. गेलो आनीक तांकां सांगलें, ताका मॅनेजराक सांगलें की आमच्या बायलेची डिलिव्हरी जाली, सगलें जालें बरे भाशेन जालें. तो विचारलो सगलें बरे भाशेन जालें. हांवें म्हणलें वय बरे भाशेन जालें सर. आनी तो गांवांत तो इंडियेचो, पूण तो तेगे पाय सगलीं हिंग आसतालीं आफ्रिकाक आसतालीं. तो बॉर्न इन आफ्रिका. तो म्हणटकूच तेणें म्हाका जायतो आदार केलो की परमनंट काम दिवपाक. तेणें म्हाका दिलें परमनंट काम. आनीक हांव बरो खुशाल जावन म्हजे बायलेक सांगूंक आयलो की म्हाका परमनंट जॉब मेवलें. पळय म्हाका बाबाय जालो आनी सगळीच खुशालकायेची खबर कशी जाली. आनी म्हाका परमनंटूय काम मेवलें. म्हणटकूच हांव सारकोच हॅप्पी जालो. हांव जायते चिंतालो येयलोलो तेन्ना म्हाका कशें काम मेवतलें कितें म्हणटकूच. आनी सगलें देवाचेर सोडलेलें आनी हांव म्हजें काम करत रावतालों. केन्नाय कंपनीन खंय कामाक वयता तेन्ना, एजन्सीचेर आसता तेन्ना तुवें काम करत रावंक जाय. काम बरे भाशेन काम करूंक जाय तें. आनी ते पळयताय तुका कशें काम करता कितें कात तें, आनी मागीर तुका तें काम दिताय मागीर परमनंट. तुवें एप्लाय करूं जाल्यार तुका जर वॅकन्सी आहा जाल्यार मागीर तुका तें दिताय काम. म्हणटकूच केन्नाच कामाक आंग मारूंक उपकारना की हें काम हार्ड आनी हें तें म्हणून चिंतूंक उपकारना. जायते जाण तुका सांगतात की ही कंपनी बरी न्हू आनी ती कंपनी बरी, ही कंपनी बरी न्हू, सगल्यो कंपनी सेम. हिंगासर सगलें सेम. ती कंपनी बरी, ही कंपनी बरी तशें कांयच ना. म्हणटकूच तुवें मोग लावन घेवंक जावो आपणाच्या कामाक, की कसलेंय काम जावं, हें काम आपणाचें म्हणटकूच तुवें ताका इंट्रस्ट दिवन काम करूंक जाय. तेन्नाच तुका कामाचें गोडी लागता. आनीक तेच तुका जे तो मॅनेजर, सुपरवायझर कोण आसात पळय ते लायन लिडर, ते तुका पळयतात आनी ते तुका बरें करूंक लागतात. म्हणटकूच हांव बायलेक सांगलें की म्हाका परमनंट म्हाका काम मेवलें. बायलूय बरी हॅप्पी जाली की म्हाका काम मेवलें म्हणून परमनंट. सो मागीर म्हाका ड्युटी घातली तीन ती 11 कशी देरपाची, 3 रातची 11 कशी. पूण म्हाका ओवर टायमा भरपूर मेवतालो थिंगासर. कित्याक कोणय ना जाल्यार म्हाका थिंगा दोतोर म्हणटाले ते रावता काय म्हणून. हांव म्हणटालो केन्नाच तांकां हांवें ना म्हणोंक ना. हांव रोखडोच हय म्हणटालो. केन्नाच ना म्हूण तें उतर हांवें केन्नाच म्हणोंक ना. म्हणटकूच आनीक बायलेक बायल म्हाजेर हॉलिडेचेर घेवली की तें कितें 9 मंथ्स कितें अशें कितें मेवताय तांकां हॉलिडे मेवता भुरगीं जाल्या म्हणटकूच म्हाजी बायल मागीर ती हॉलिडेचेर गेली. आनीक हांव मागीर कामाक वचोंक लागलो. सायकलीन वयतालो कामाक. म्हणटकूच हे भाशेन म्हजें लायफ थिंगा जालें. आनीक पयलें तुमकां हांवें सांगूंक ना की आमी कशीं मेवतालीं तीं एकामेकाक. पयलीं स्टार्टींग हांव कामाक लागलो पळय तेन्ना म्हाजी बायल नायट शिफ्ट कामाक वयताली आनी ती येताली घरा, हांव सामको देराकडेच उबो रावतालो.
देरा कडेच उबो रावतालो कित्याक आमी एकूच पास यूज करतालीं बसीचो बस पास एकूच जशी तेन एंट्री मारली भितर हांव तो पास घेतालो आनीक हांव सोमतोच वयतालो बशी स्टॉपाचेर वयतालो फास्ट फास्ट सामको कित्याक आनीक टायम ना कित्याक ते पयशे मातशें सांबाळूंक जाय आसता की आमी पयलीं न्हय तेन्ना म्हणटकूच हे भाशेन आमी लायफ काडलें एकामेकाक उलोवंक पासून आमकां मेळनासलें जेन्ना ऑफ आहा त्या दिसाक मातशें मेवतालें म्हणटकूच अशें एकामेकाक जूम पास गेलो गेलो म्हणटकूच अशें करून आमी लायफ काडलें आनी हांव येयलो म्हणटकूच ती वयताली तोच पास एकूच पास यूज करताली आमी बासीचो जायते कास्तीक पडटाली कितें करतलीं तशेंच काडया म्हणलें दीस हिंगासर हांव बरो पूण हांव हॅप्पी कसो आसलो कित्याक म्हाजे बाराबर फॅमिली आसली बायल आसली म्हाज्या बाराबर म्हणटकूच आनी बाबा सगळे आमी हॅप्पी कशे ताका लागून हांव हॅप्पीकूच बरोच हॅप्पी आहलो आनी दुसरो बाबा जालो म्हणटकूच आनीकूय सामकी हॅप्पीनस येयलें म्हाज्या जिवितांत आनीक दुसरें म्हणल्यार मागीर थिंगासर म्हाका कामाक मातशें थोडे जाण श्रीलंकान आसले तेन्ना आमच्या गोंयकारांक मातशें कास्तीक कोत्तात ते थिंगासर म्हाका मातशें कास्तीक करूंक लागलो एकलो सामकोच कास्तीक करूंक लागलो कित्याक ताका ओवर टायम मेवतालो त्या जाग्याचेर म्हाका घातलो त्या मॅनेजरान तेजो ओवर टायम कट केलो आनी म्हाका घातलो ते सुवातेचेर म्हणून तो म्हाजेर बेजार जालो पूण म्हाका खबर नासलें तो कित्याक बेजार आहा पळय तो म्हाजेर म्हणून ताका लागून तो बेजार आसलो म्हाजेर ह्या कामाक लागून आपणाक तो ओवर टायम काडला म्हणून म्हणटकूच अशें करून हांवें जायते भाशेन कास्तीक काडली थिंगासर काम करून करून म्हणटकूच आनीक दुसरें म्हटल्यार तो म्हाका स्वताक लागलो सारको म्हणटकूच हांव कितें काम करता थिंगा बोलतेच हाडून धरप तितून भितर मिक्स करप ते आमी कितें ती सगळे ब्रेडाची बॉक्सां घालपाक जाय आसता पॅलेट करचो पडटा की सेन्स बरी टेस्ट कोक तांकां आजदाक एका तांकां करचें पडटा म्हणटकूच मोदेंच टेस्कोचो पॅलेट करता जाल्यार वेट रोजाचो हाडून बॉक्स घालप म्हणटकूच आनीक सांगप वचोन मॅनेजराक डिसिल्वान पळय कितें केलां तें तो मातसो पॅलेट चॅक कर म्हणून तेणें मिस्टेक केल्या म्हणून आनी हांव देंवलो तेन्ना सामको तो येतालो मॅनेजर येतालो तो आयरीश तो येतालो आनी पळयतालो आनी वयतालो अरे डिसिल्वा म्हणटा मातसो हिंगा यो कम हियर म्हणटालो आनी म्हाका तो सांगतालो इंग्लिशीन की तुवें बॉक्स हिंगा वेट रोजाचें घाला हांव पॅलेट करता तूं टेस्ट करचो म्हणून ओ सॉरी सर म्हणटालो हांव मिस्टेक जाली आसतली कित्याक हांवूय देंवलो तो सोजमतालो हांव देंवलो म्हणून तो वयतालो पूण अशें करून जायते फावटी तो म्हाका कोत्तालो श्रीलंकान म्हाका चीट करूंक सोदतालो तो म्हाका म्हणटकूच हांवें एक दीस दुसरो आनी एक सुपरवायजर आहलो घानाचो हापरी तो म्हाका बरो कोत्तालो तो म्हाका हांवें ताका सांगलें की पळय हांव पोवन घालता ही बॉक्सां टायम घेता स्लो करता पूण हें बॉक्स मोदेंच दुसरेंच बॉक्स अशें घालता येताशें अशें म्हणून हांवें ताका सांगलें तो म्हणून म्हाका मागीर ताका कळ्ळें तुज्या बरोबर कोण आहलो पळय तो म्हाका विचारूंक लागलो हांवें म्हणलें तो आहलो म्हाजो ताका तो वळखतालो बरे भाशेन तो अशें कोत्ता म्हणून नाटकां म्हणटकूच म्हाका सांगूंक लागलो डिसिल्वा तूं म्हणपाक लागलो ब्रेकाक मातर वयता तूं आनीक तुजें तें काम चालू आहा जाल्यार तें म्हणपाक लागलो तूं व्हरोन तो पॅलेट कॅमेरा कडेन दवर आनीक तूं ब्रेकाक वच कित्याक तो अशीं कामां कोत्ता म्हणून हाडून घालता म्हणून तुका हिंगसून काडूंक सोदता अशें म्हणून तो तुका करूंक सोदता म्हणून हांवें म्हणलें बरें तर हांवें जेजू कडेन मागलें आनी हांवें म्हणलें बरें सायबाजेचो तुवें म्हाका हें काम दिलां आनी तूंच पळोवन घे म्हणून ह्या मनशाक हांव तुज्या ह्या मनशाक तुज्या पांया कडेन दवरता म्हणून आनी थोड्या दिसांनी कितें काय म्हटल्यार हांव वेरा जावन आसलो हांव म्हाजें पिकींग कोत्तालो खंयच्यानूच फोक लिफ्ट घेवन आनी थिंगा कोणूच नासलें आनी तिका तो कॅमेराय ना म्हणटकूच हांव म्हाजें काम करता मोदेंच फोक लिफ्ट घेवन येयलो असो इतले फास्ट येयलो की हांव तर थिंगा तर मातसो असो हाटीचो ना जाल्यार तो म्हाजेर मारता म्हणटकूच इतलो फास्ट हांवें ताका डायरेक्ट म्हणलें म्हाकाय मातसो राग कसो येयलो कोणाकूय राग येतलो अशें कोत्ता म्हूण चड म्हाकाय राग कसो येयलो सारको हांवें ताका म्हणलें आरे बाई मिस्टर कुना तूं अशें कित्याक कोत्ता काय म्हणून हांवें ताका विचारलें तूं फोक लिफ्ट घेवन तुका दिश्टी पडना रे म्हणून हांव थिंगा आहा तो म्हाका सामको मारूंक कसो येयलो हांवें ताका सांगलें एकूच हांव ओगीच मागीर हांव मातसो कसो जालो म्हणजे हांव ओगी रावलोलो बरो म्हणलें हे कडेन आनी कितें उलयतलो हांवें म्हणून ओके म्हणलें आनी काडून गेलो मागीर दुसरे दिसाक म्हाका म्हाजे बायलेन म्हाका सांगून धाडलो ताका वच आनी ताका सांगनाका तेजो कोण फ्रेंड आसा पळय ताका सांग म्हणून की म्हाका कितें तर जावत जाल्यार तो रिस्पॉन्सिबल आसतलो म्हणून
हांवें सगलें म्हाजे फॅमिलीक सांगून दवरलां म्हणून तेणें म्हाका अशें केलां म्हणून. तो रिस्पॉन्सिबल आसतलो म्हणून. म्हणून तेज्या फ्रेंडाक हांवें सांगलें ते तो आनी तो गोठ हाडले दोगी श्रीलंकान ते. म्हणटकूच मागीर कितें जालें, म्हाका दिसता की तेणें ताका सांगलें अशें म्हणून. मागीर तो म्हाजे मेजगतीक तितलो पडना जालो. म्हणटकूच अशेंच करून पूण म्हाका कडेन उलयना जालो तो. पयलो म्हाका सामको एजन्सीचेर आसतना घरा कडेन पासून पावयतालो गाडयेन, पूण अशें काम म्हाका परमनंट मेवलें म्हणटकूच तो म्हाका कडेन उलयना जालो. म्हणजे कोंत्र कसो जालो, ताका तेजो ओवर टायम काडलो म्हणून तो जेलस कसो जालो. म्हणटकूच मागीर कितें जालें, थोड्याच तेंपानी म्हाजें काम पळोवन मॅनेजरान म्हाका रोखडेंच कशें प्रमोशन दिलें, की सिल्वा म्हणपा लागलो, तूं म्हणपा लागलो ऑफिसान काम कर, की तूं सगलें डेपॉपाक तुवें डिस्पॅच करपाचें, तुवें काम करूंक जाय. तुका कंप्युटर कळटा काय म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें हय सर म्हाका कळटा, आयडियार आसा म्हणून म्हाका. म्हणटकूच म्हाका म्हणपा लागलो तो मागीर तें शिकोवंक लागलो. तूं कितलोय कंप्युटर जाणा जाल्यार पासून तूं खंयच्याय कंपनीन गेलो म्हणटकूच तेंची सिस्टम तुका शिकची पडटा. म्हणटकूच पूण तुका आयडियार आसत तर कंप्युटरीच जाल्यार तुका मातशें बऱ्याक पडटा, कित्याक इजी जाता मागीर. म्हणटकूच म्हाका तेंच्यांनी शिकयलो आनीक सगली सिस्टम शिकयलो आनीक मागीर हांव मातसो थिंगा बरो पुश्टाक कसो जालो, हेज्याकूय वयर पावलो. हो ताका 15 वर्सां जालेलीं ताका. पूण तो थिंगा जालो म्हणून तो मागीर ताका कितेंय करपाक जाय जाल्यार म्हाका कडेन विचारचें पडटालें. म्हणटकूच ताका लागून ताका म्हाका कडेन उलोवचेंच पडटालें ताका म्हाका कडेन. म्हणटकूच तो आयकतालो मागीर म्हाका केन्ना केन्नाय आमी नायटीक दोगूय जाण आसताले, हांव आनीक तोच आसताले. पूण म्हाका इतलो गूड जालो तो मागीर, सारको गूड जालो म्हाका, सामको बरो करूंक लागलो सारको. आनी म्हाका मागीर एक दीस तेणें एक बरो एडवायस दिलो. पळय कोण म्हणटात न्हू, दुस्मानाचो तूं मोग करूं जाल्यार तोय तुजो मोग कोत्ता म्हणून. मागीर तो दुस्मान तर जालो आनी तुवेंय तो तेज्याच भाशेन तो वागलो जाल्यार ताका आनी म्हाका फर्क कांयच आसना. म्हणून ताकाय तें कळोन येयलें की बाबा आपूण कोत्ता तें सारकें न्हू म्हणून. पूण म्हाका तेणें असो एडवायस दिलो, सामको बरो एडवायस दिलो तेणें. म्हणटकूच तो एडवायस तुमकां हांव सांगतलो म्हज्या दुसऱ्या विडियोन. आनी ताका लागून हांव आयज बरो वयचल्या पावंड्यार कसो पावलो म्हाका दिसता, एका दुस्मानाक लागून. म्हणटकूच ताका लागून आमच्या जेजू क्रिस्तान पासून सांगलां दुस्मानाचो मोग करात म्हणून. म्हणटकूच पळय हो दुस्मान म्हाका कशी आयडिया दिता पळय, तो कसली आयडिया दिवन हांव आयज कशा खंयच्या पावंड्यार पावलो, हांव कोण तो तुमकां थोड्याच तेंपान कळटलें. म्हणजे हांव कसो वयर सरलो पळय तो. म्हणटकूच हे भाशेन आमी दुस्मानाचोय मोग करूंक जावो. तेन्नाच दुस्मान तो पूण वायट मनीस आसा तो बऱ्या रस्त्यार येता. ना तो हांवें तो तशेंच केलें जाल्यार तो सामको वायटूच रस्त्यार पावता आनी हांवूय वायट रस्त्यार पावता कसो. आनीक एक तुवें तर कामार पासून तर कितें जालें जाल्यार तूं तो एक चामड कसो जालो तो चावलो जाल्यार तुजी हेल्थूय पिड्यार जाता सामकें. सगळें तुजें आनी तुजें कामूय सगळें फेल वयता. म्हणटकूच तुमकां सांगता केन्नाय दुस्मानाचो असो मोग करात. चड तो उलयता जाल्यार ते कडेन तुमी तेजे मेजगतीक भोंवनाकात, कुशीन सरात. नाजाल्यार मातशें लफडे जातात. हांव जाणा जोण एकल्याक जालें म्हणटकूच कळटा कितें कात तें. म्हणटकूच ही दुसरी स्टोरी तुमकां हांव म्हजी लायफाची दुसऱ्या विडियोन हांव तुमकां सांगतलो. कित्याक हो विडियो मातसो व्हडलो जाता, थोड्याक टायम आसना पळोवपाक. म्हणटकूच हो तुमी पळोवचो म्हजो विडियो, कित्याक तुमकांय कळोंक जाय कशें लायफ आसा पळय तें इन UK. सो हांव तुमच्या लागीं मागता हें म्हजें बायलेचें चॅनल, ताका सबस्क्रायब करची, लायक करची आनी शेअर करची. हांव तुमकां सगली म्हाजी आयडियार आसा पळय ती दितलो. आनीक जरी तर कोणाक कॉन्टेक्ट करचो जाल्यार कॉन्टेक्ट करूंक जावो जाल्यार म्हाज्या तुमच्यान एक म्हाका कॉन्टेक्ट करूंक जाता. हांव तुमकां कसली आयडिया दिवंक जाय जाल्यार बरी, म्हणजे म्हाका कडेन जाता ते भाशेन हांव तुमकां आयडिया दिवंक शकता. सो टील देन मोग आसूं दी, देव बरें करूं. ही म्हाजी तुमी 2 उतरां आयकली म्हणून आख्खोच विडियो पळोवचो आनी कशें कितें कात तें म्हाका तुमचे कडेन जाता जाल्यार कॉमेंटान सांगचें. देव बरें करूं. बाय.